नमस्कार. आजचो विषय आसा म्हजें घर. जे सरकारान न्यू येवजण हाडल्या, स्कीम हाडल्या, जी गोंयकाराच्या नांवान गोंयकाराक बेनिफीट जातली म्हणून अशी तेचो प्रचार चलिल्लो आसा. म्हजें घर म्हणल्यार गोंयकाराची उतर म्हणजे गोंयची भास, म्हजी भास, कोंकणी भास म्हजी. आनी हे भाशेन आमचो माननीय जो होम मिनिस्टर अमित शाह हेका हाडून ही स्कीम लॉन्च केल्या सरकारान. ताका सुद्दां म्हजें घर ह्या नांवानूच उल्लेख करपाक लायलो. नाजाल्यार म्हणपाक जाय हिंदीन म्हणपाक जाले मेरा घर. अख्खे राष्ट्रभाशेन उलोवपाक जाय, पूण तेन्ना केलें ना. कित्याक लागून केलें ना की सरकार दाखोवपाक सोदता ही स्कीम खाली गोंयकाराक लागून हाडल्या. गोंयकाराची इलिगल घर इलिगल जातली म्हणटा सरकार, मायग्रंटाची जातली म्हणना. नाजाल्यार जे साबार गांवाचे लोक आसा वेगवेगळे स्टेटीतले त्यांची घर लिगल जातली म्हणून सांगतो. खाली गोंयकाराची लिगल जातली म्हणटा. अशी हे स्किमीचो मेन उद्देश आसा, सरकाराचो उद्देश आसा. पूण म्हाका जें दिसता हांव तेजेर दोन उतरां सांगपाक येयल्लें आसा. आतां म्हजें घर हें स्कीम हाडलें पळय न्हू सरकारान, ती स्कीम हाडटा आसतनाच सरकारान कितें सांगलें, ज्या दिसा जी पळय स्किमीचो लॉन्च जाता त्या दिसा खंय फर्स्ट कम फर्स्ट हेका खंय फॉर्मां गावतली. ती खंय गावतली फॉर्मां? श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर. आनी हें आयकून जे खरेंच कोण म्हजे घरा खातीर जे पळय कोण जे त्रास काडटाले पळय न्हू ते सगळे जे पळय इलिगल झोपडपट्टी बांदून आयले पळय न्हू ते सगळे जावले श्यामा प्रसाद फॉर्म घेवपाक. अमित शाह मिटिंगेक कोण वचना लॉन्च करते, लोक धांवले ते सगळे फॉर्म दितले म्हणून. सरकारान सांगलें न्हू फॉर्म दितले म्हणून, फर्स्ट कम फर्स्ट गावतले म्हणून. धांवले. कितें जालें, माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत फॉर्म प्रिंट करपाक उशीर जालो काय खंय गोंयची भायर प्रिंट करपाक गेली, ती पावली ना फॉर्मां त्या दिसा लोकांक दिवपाक. बरें त्या दिसा पावली ना मरे, अजून सुद्दां कित्याक फॉर्म पावना तो लोकां मेरेन? प्रचार सामको धूमधडाक्यात चल्लेलो मरेचो म्हजें घर म्हणून. आतां गोंयांत साबार भाशेचे लोक रावता मरे. कर्नाटकाचो मॅक्झिमम कर्नाटकाचो लोक आसा, केरळाचो आसा, बांगलादेशी आसा, मागीर अशें म्हणून लोक उरले, बांगलादेश सुद्दां आसा. मागीर गेले वेगवेगळे स्टेटीचे आहा, युपी बिहार हे सगळे स्टेटीचे लोक आयज फ्री गोवा हो मजा करो त्या निमतान येता. रेल्वे बरोबर येता. आनी आयज तर काल 2 दिसा पयलीं मायकल लोबो तुमगेलो बीजेपीचो MLA कालांगूचो तांणी स्टेटमेंट काडला 10% म्हणटा तो आनी वाडलेले आसा आतां मायग्रेशन गोंयांत. बरो लोक येता म्हणटा तो. हे येता ते लोक खंय वयता रे दोतोर सामून? कोणाले तरी घरा रावता मरे. म्हणजे तूं ते फाल्यां तांकां म्हजें घर नांवाचे स्कीम येयले हाडली पळय न्हू ती तांकांय म्हजें घर म्हणून ज्या घरा रावता तांकां डिक्लेअर करतलो तेजें घर म्हणून. गाय कोणें बांदून रेंटा दिलं तेजे नांवार डिक्लेअर करतलो. हांव उलयता ती सरकारी जमनीचेर आनी कोमदादी जमनीचेर कोणाच्या नांवार डिक्लेअर करतलो. आतां म्हज्या घराचे मिनींग वेगवेगळे काडपाक जाता. कित्याक तुमी तर आमचो दोतोर प्रमोद सावंत आहा पळय न्हू तो सामको मास्टरान येतो. ज्या परिकारा कडेन जमलें ना ते आयज सावंतान करून दाखोवपाक फुडें सरलेले आसात. कितले तो सक्सीड जातलो पळय न्हू तो येणारो काळ सांगतलो. पूण म्हज्या घराचें डेफिनेशन आयज बायलांक फुडें काडल्या मरे तुमी. बीजेपीन बायलांक सुद्दां फुडें काडल्या. लोकांक स्किमीचो हें सांगपाक कितें उद्देश सांगपाक आनी स्कीम कशी बेनिफीट जातली ती. म्हणजे बायलांक तयारेक लायल्या तुमी 2027 असेंब्ली इलेक्शनाक फुडें काडून की हें सांगात आनी लोकांले वोट घेयात. पूण 2027 पयलीं हें तुमगेलें म्हजें घर जेका कोणाक जाय तांकां मेळटलें. बरें आतां हांव तुमकां 2-3 एग्जाम्पल दिता, सादे एग्जाम्पल दिता. म्हजें घर म्हणटा पळय न्हू हें जायतेच मिनींग काडपाक जाता. जे हांव रावता पळय न्हू जो कोण मनीस रावता तेका घर म्हजें म्हणपाक जाता. आनी जेणे कोणें इलिगल बांदल्याक जी कोमदाद प्रॉपर्टीक नाल्यार गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीक तिमी तेजेलें घर जालें मरे. ताणें रेंटा दिल्या तो तेजेर जोडटा कॉमर्शियल एक्टिविटी सगळ्यो. पूण घर तेगेलें जालें तें. आनी कॉमर्शियल एक्टिविटी चलता तें घर म्हणपाक शकना तूं. सरकार घर म्हणपाक कित्याक शकता जो कोण रावता जे हितूंक प्रिमायसीक तेंच घर जावपाक शकता. जितूंक धंदो करता तें घर जावपाक शकना. पूण तुमी आयज क्लियर कट ही स्कीम खंय हाडलेली ना. बाबा तें डिफायन करपाक म्हजें घर कोणाक आनी कित्याक कशी डिफायन करपाक तितूंत स्किमीक कांय ना मरे. अजून सुद्दां तर आमच्या लक्षांत घेतले तुमी कोण सारकी क्लियर कट सांगना. बायलो सुद्दां तुमगेले सांगतात की जे कोण हें कितलीं वर्सां म्हज्या घराक हें रावताले त्रास घेताले आयज तेंची सक्सीड जाता म्हणून. पूण कोणाची घर सक्सीड जातलें? कोणाक मेळटलें तेजें बेनिफीट हें सांगा मरे. आयज गोंयकार आयच्या दिसाक कितलेशे गोंयकार आसा हे भाड्यान रावतात. तांकां म्हजें घर खंय केन्ना मेळटलें?
दोतोर सावंतान सांगपाचें तसो पंचायत मिनिस्टर कित्याक भुमिपुत्र हाडपा मास्टर आयलो आतां तेजो तेणी नांव हालीं बॉटल चेंज केलें म्हणटा वायन बॉटल चेंज भितर वायन कितें आसतली नांव चेंज जालां म्हणजे हे जे आयच्या दिसा जे पळय गोंयकार असल गोंयकार ते आजून सुद्दां भाड्यान रावता एक फॅमिलीची घरांत डिस्प्यूट जाल्यार त्या भाड्यान रावचें पडटा तांकां घर केन्ना मेळटलें आयज जर तुमी हे मायग्रंट जे इलिगली येवन वास्तव करतात जे कामा निमित्तान येयल्ले हांगा काम करता तेन्ना तांकां सर्वीस पेमेंट मेळटा पूण ते पेमेंट घेवन सुद्दां कुमदादींनी एनकरेज करून आनी गव्हर्मेंट लँडाची एनकरेज करून तितून घर बांदून आसा आनी ते घर बांदून आयज ते बिल्डर जाले रियल एस्टेट एजंट जाले वेगवेगळे व्यवसाय करपाक लागले कमर्शियल ते कुमदादींनी आनी त्यांचो इन्कम अजून तो डबल टिपल वाडत आसा हेजेर तुमगेलो कांय ना पूण डिफायन करपाचें सांगून तुमी पयले डेटा खंय आसा तुमचे कडेन म्हजें घर कोणाक गावतलो तेजो डेटा आसा कितली बाबा हे घरां आसा आनी कितली इलिगल चलतात कितली घरांनी घराच्या नांवान तितून कमर्शियल एक्टिविटीज आहा कितें तुका उदाहरण दिता सीएमान येवन पयर वेर्ना इंडस्ट्रीक एडीसी तेकोनूच ग्रावंडाची इनॉग्रेशन केलो म्हणजे भुरग्यांक लागून हे बापायन हे मारलें म्हणून एड जालो आख्खे वर्ल्डा पावलो एड कमला प्रसाद यादव हो सरपंच चिखलेचो आता ते कमला प्रसादान तो ग्रावंड बांदपाक खंयच्यान इतली माया एकटेन केली तेजेर मातशें बॅकग्रावंड आसा मरे तो जमीन ताणें पयशान घेतलीच बांदलो पूण तो पयसो खंयच्यान तेगेलो चालू जालो तेजेर विचार करा मरे तुमी हे तुमचे डिफॉल्टा लागून जालो तुमी फॉल्टी आसा तुमची एग्रीमेंट तो आयज ते ग्रावंड बांदपाक पावलो तुमी जर तेजे टायमार एक्शन घेतलेली आयज तो ग्रावंड न्हू आयज तो रावती पुरत्याच आसता आयलो तेजी इन्कम कशें जालें तें पळया मरे 2007 केन्ना हांव जेन्ना सांकवाळ कुमदाची एटर्नी आशिल्लो पळय न्हू 2007-8 कितें अशें तरी एंटनी डिसोजा म्हणटा तो मामदार आयलो वास्को आनी शबरी म्हणटा ती म्हाजेकडेन कोण तरी एडमिनिस्ट्रेटर आयिल्ली सावथ गोवा तेगेले आमी इन्स्पेक्शन केलें 3/1 तेगेलो चुलतो म्हणटा पळय न्हू आतां तुमी ते सांगलें चुलतो येयलो कसो दूद चुलतो दुधा वेवसाय करतालो थंय कुमदादी रावन करतालो चुलत्यान येवन जमीन घेवन थंय कुमदादी रावन गोठो बांदून रावतालो आनी ते चुलत्याक हांवें पळयलें 2007 हे कमला प्रसाद यादव केवला यादव हे गब्बर जाले थंय 150 रूम मेळयले कमला प्रसादाचे आनी तो चुलतो बावडो थंय गोट्यांक न्हिदतालो त्यो ज्यो ओल्ड खाटी आयली पळय न्हू हेज्यो तुगेले सुमाच्यो ते खाटीचे पडटा ताका लायट सुद्दां आयली आनी हे 150 रुमाक रातची 10 लायट बंद जाताली आनी 150 रुमाची रेव्हेन्यू तुमी कॅल्क्युलेट त्या टायमार 2007 आयज 2025 पावले आमी आनी थंय रेव्हेन्यू तेगेलो तेजे 10 पटीन वाडलेलो आसा इन्कम हे कुमदादीचे पळय एसेट ताणें तयार केलो पळय न्हू इलिगल स्ट्रक्चर सगळी मॅक्झिमम कमर्शियल जाल्लेले आसा आनी तो स्वता बंगलो बांदून रावता पूण हांगा एक्टिविटी चालू आसा हो पयसो कुमदादींतल्यान जनरेट जाल्लो आनी हेका कोणाले टॅक्स ना कुमदादी किना ना सरकाराक किना पूण तो सुशेगाद घेता आनी हेजे वयल्यान हो ग्रावंड जालो आनी हेजे वयल्यान तो बिल्डर जालो आनी आजून सुद्दां तेगेलें इन्कम चालूच आसा कितले पटीन वाडटा आयज दाबोलीत जर हालतो जाल्यार तेगेले 2-2.5 हजार वोट हा म्हणून आयकल्या मागीर तुमकां फायद्याक लागून तुमी हें बील हाडटात एक्झाम्पल दिता तुका हांवें तो कसो चलता आतां दुसरें येता गिरीश पिल्ले एसेट डिक्लेअर केले असेंब्ली इलेक्शन कितले कडेन तेगेले ओन प्रॉपर्टी आसा पूण तो आजून सुद्दां कुमदाद सांकवाळ कुमदादी प्रॉपर्टी सर्वे नंबर 144/1 इलिगल धंदो करता इलिगल म्हणल्यार लायसन काडलें तेणें 1 इलिगल धंदो करता इलिगल म्हणल्यार लायसन काडलें तेणें जमीन कुमदादीची 1+3 बांदला वायन स्टोर घातला सेल करता तेजेर ऑब्जेक्शन काडून ते गेले हांवें एक्सायज कमिशनान बंद केलें पूण तेजो कोण तरी गॉड फादर येयलो आनी चीफ सेक्रेटरी गोंयार आयिल्ले तेणें ते चालू केलें तेगेलें कितलो पावरफूल जालो तो पळय मरे आयज कुमदादी रावन केरळाचो नेटीव कुमदादी रावन आयज कितलो पावरफूल जालो कोण आहा ते गॉड फादर हांवें सांगपाक गरज ना दोतोर प्रमोद सावंत तुकाय खबर आसतलो कोण तो गॉड फादर तेगेलो तितल्या पुरती उरलेलो ना तेणें आयज तें होलसेल घातलां लिकराचें फॉरेन लिकर इंडियन लिकर सगळें खंय चलता गुदांव कुमदादीक सांकवाळ कुमदादीक ऑफिस कुमदादीक आनी तेगेलो कोण तरी पिल्ले म्हणून दुसरो कोण तरी मामा काय कोण तरी अशें म्हणून ते एग्रीमेंट दाखयता तेजे कडेन हांवें तेणें भाड्याक गेला खंय कुमदादी प्रिमायसीस सगळी कुमदादी आसा इलिगल 150 रूम आसा इन्कम कितलें जालें हो फाल्यां हे म्हज्या घरा स्किमी येयल्यो मरे धंदो करता मरे ते स्वता रियल एस्टेट एजंट जाल्लो आसा बिल्डर जाले सगळें जालें हांव
कितलीशी वेगवेगळे तरेचे बिझनेस चलता पूण अजून सुद्धा कोमदादीचे जोडटात आनी हांकां तुमी फाल्यां म्हज्या घरा स्किमीचेर डिक्लेअर करतले अशेंच मरते तेजे फुडें येता हरीश कादर ती जवाहरनगर इंडस्ट्रीज एकमान रमकांत बोरकार कोमदादीच्या हेट्यांनी आसतना आनीक म्हाका दिसता सरपंच आशिल्ले दिसता त्या टायमार थंय बेकरी घातली थंय कोमदादीची आनी जोडले आनी मागीर इंडस्ट्री बेकरी सेपरेट घातली इंडस्ट्री शेडिंग घातल्यानी कोणाले प्रॉपर्टीचे जोडले पयशे आनी आतां तेणें कॉमर्शियल हब तयार केले थंय जोड चालूच आहा कोमदादींतल्यान कॉमर्शियल प्रायवेट प्रॉपर्टी घेवन रियल एस्टेट एजंट जाला प्लॉट करून विकता शॉपो बांदून भाड्या दिल्या तरी आसतना सांकवाळ कोमदादी देखील 4 स्ट्रक्चर आहा म्हणून मोविन गुदिनोन असेंब्लीक सांगला रिपोर्ट दिली दितो 4 स्ट्रक्चर आहा ही 4 स्ट्रक्चर देखील आतां म्हज्या घर स्किमीचेर लिगल जातले रे मोविन गुदिनो जाता 4 स्ट्रक्चर दाखयल्या मरे आनी त्या 4 स्ट्रक्चर भितर पंचायतींतल्यान भाडे वयता ताका बालवाडी कितें चलयता म्हणून पंचायत पयशे दिता कॅशान आज तुम्ही स्किमीचे लाडली स्कीम आनी खंयची सगळ्यांक बँके अकाउंटा वयता 1000 सुद्दां आनी हांगा 20-25 हजार कॅशान पयशे वयता पंचायतींतल्यान लूटमार आनी हे म्हजे घर स्किमीचेर लिगल जातले मरे दोतोर प्रमोद सावंत जाता त्याचे फुडें येता रमाकांत बोरकार रियल एस्टेट एजंट कितलेशे प्लॉट करून विकले सांकवाळे तरी आसा वेगवेगळे बंगले बांदल्या चेड्याक आपल्याक बांदल्या आनी तरी आसतना कोमदादी प्रॉपर्टी लाखांनी रुपयाची रेव्हेन्यू घेता इलिगल स्ट्रक्चर जी कॉमर्शियल यूज जाता ती म्हजे घर स्किमीचे येयले हे अजून सुद्धा चल्ल्या मरे रेव्हेन्यू चालूच आसा म्हजे घर स्किमीचे येयले सुरेश बाबू म्हणून आशिल्लो तो एक्सपायर जाला तेगे चेडो रियल एस्टेट एजंट जाला बिल्डींग बांदता आनी कितें बांदता पूण थंय सर्वे नंबर 136 सांकवाळ्याची आयडीसी सकल जवळ जवळ 150-200 सुमार रूम आसा 1+3-4 फ्लोर पावलेलो आसा कॉमर्शियल एक्टिविटी चलिल्ली आसा हे सगळे रेव्हेन्यू चालू आसा इन्कम चालू आसा लाखांनी रुपया ते पयशे येता ते आवटेन ते रियल एस्टेटीक घालता नाल्यार ऑफिशियल बिझनेस करता MS कॉलेजी कडेन बंगलो बांदला MS कॉलेजी कडेन व्हडलें दुकान घातला म्हणजे जोड कोमदादींतल्यान आनी हे भायले मनीस येवन आयज गब्बर जाले हांगा आयज तांकां म्हजे घर स्किमीची बेनिफीट तुमी दितले मरे सुरेश बाबूल कितें ना रे सुरेश बाबूले वायन स्टोर लायसनां वेगवेगळी लायसनां मजल कोमदादीचेर तांकां सगळे फास्ट गावता आनी आमकां गोंयकारांक कितें जाल्यार सगळे कायदो लागता आनी ताका लागून हे आयज सगळे मायग्रंट येयल्या पळय न्हू हे आयज गब्बर जावन भरलेल्या एकट्याक 200-300 सांकवाळे कोमदादीचे रूम चल्ल्या हे सगळे म्हजे स्किमीचे येतले नाजाल्यार सरकारान तें करपी कोण राहेल त्याची जमीन म्हणून तशें पयलीं कूळ काय दिलो तेजो मुणकार घालो राय कशेल त्याची जमीन रावता त्याच्या नावार कर मरे म्हजे घर जाल्यार तूं वालोर आशिल्लो कोण रावता पळय तेणें बिराडा दिल्या आनी कितें तें ना तूं कोण रावता तेच्या नावार कर आशिल्लें मरे बिराडा आसूं ना कितें आसूं तेन्नाच बाबा तांकां एक समाधान गावतालें आपण ताका भाडे इतली वर्सांनी आतां आपूण मालक जाता म्हणून आयज ते गब्बर जावन जोडीत आसा मरे कमला प्रसाद यादव सारकेले रमाकांत बोरकर मागीर हरीश कादर सुरेश बाबू हे चेडे अशी वेगवेगळी नांव जायती आसा पूण हे आयज गब्बर जाले आसा आनी आयज ही स्किमी हाडल्या ती हेंकां बेनिफिटी लागून हाडल्या गोंयकारांक अजून घर ना मरे तांकां कित्याक घर दिना रे तुमकां जर दिवपाक जाय आशिल्ली जाल्यार गोंयकारांक दिया मरे आनी एक 100 स्ट्रक्चर आयज म्हजे घरा स्किमीचेर लिगल जातली जी 2014 पयलींच्यान आसा डेटा तुमी करपाचो स्कीम सारकी हाडपाची बाबा जेका खरेंच गरज आसा ताका ही दिवपाक शकता म्हणून आयज घरा आशिल्ल्याक तुमी दिता बरें हे आयज हांगा जोडून गांवांनी घर आसा म्हजें घर कोणाक दिवपाक आशिल्लें जेका खरेंच शेल्टर ना रावपाक आयज हांगा जोडटा गांवांनी वोटींग मारपाक वयता मरे केरळाचे चड जाण आसा आनी कर्नाटकाचे चड जाण आसा आयज जे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह जाल्या खुर्चेर बसल्या मरे दोतोर प्रमोद सावंत जाता आयज तांकां धड कोंकणी उलोवपाक येना हिंदीन भाशण करतात लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ते खुर्चेर बसून आनी ते आयज म्हज्या घराची स्कीम बेनिफीट घेता आनी नांव तुमी ते म्हज्या घरा जाग्यार मेरा घर हिंदीन कर्नाटकान तामिळनाडून सगळ्यांक दिवपाचें मरे हें करपाचें की आयज सगळे तुमी इव्हेंट जे आहा पळय न्हू सगळी स्टेटीची गोंयांत करपाक लागल्या आनी जी आमची जी गोंयची कल्चर गोंयची जो ट्रेडिशन आयले पळय न्हू तो खंय तो लुप्त जायत गेला तुमी कसले वेगवेगळे राजस्थानी आनी कसले सगळे भाशेन सगळे स्टेटीचे आयज तुमी इव्हेंट करपाक लागल्या म्हणजे गोंयची कल्चर म्हणून दाखोवपाक सोदता तुमी जाल्यार हे म्हजें घर स्कीम पळय न्हू ते सगळे स्टेटीचे लोक बेनिफीट घेतले मरे आयज
ह्या स्किमीचेर जे 2014 पयलींच्यान रावता पळय हेंकां सगळे बेनिफीट त्यांची स्टेटीच्या नांवान तुम्ही ती नांव घालपा मरे जलोबी बरयता पळय ना कर्नाटक आनी खंयचे तेणे बरोवपाचें मरे तें म्हजें घर तेंचे भाशेन प्रोनावन्स करपाचें मरे हाली गोंयकाराचें नांव दिलें तुमी पूण स्किमीचो बेनिफीट आयज मॅक्झिमम घेतले ते गोंयकारा नाशिल्ले मनीस घेतले आनी कोमलदा देवीची जमनी ज्यो सांबाळून दवरलेल्यो पुर्वजांनी तुमकां ह्यो स्किमी करपाक दवरना आयल्यो ह्यो पुर्वजांनी आमची सांबाळून दवरल्या पळय न्हू कदंबा पयलींच्यान ह्यो कोमदाद आसा कदंबा जेन्ना गोंय एक्झिस्ट करता तेच्या पयलींच्यान कोमदाद आसा त्या टायमार ते पिशे नाशिल्ले आनी तुमी शाणी समजता हे पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेले हे एसेट मरे आमचे गोंयकारांचे एसेट हे आमकां फुडली जनरेशनां जाय मरे आनी आयज तुमी काडटात आनी इलेक्शन लायव्ह पावले म्हणून ही स्कीम घेवन येता बेनिफीट कोणाक दिवपाक लागो रे गोंयकाराक हेची डिटेल डेटा दिया मरे लोकांक पब्लीश करा मरे बरें हायकोर्टाची ऑर्डर जाली तेजेर तुमगेर अजून कांय ना मरे 2014 सुद्दां तुमी म्हणटा मरे 2014 उपरांत जे एचएन नंबर दिला ती सगळी मोडा मरे तेजी सगळी डेमोलिशन करा मरे एचएन नंबर तुमी आतां हाडले 2 वर्स पयलीं हाडला 2020 कितें तरी हाडला ती मोडा मरे पयलीं ती पयलीं इलिगल साफ कराक आनी 2014 कितें आहा ती मागीर तेजे विचार करी न्हू आनी जे कोण रेंटा दिल्या पळय न्हू तेवूय साफ करा मरे तांकांय साफ करा मरे ज्याका खऱ्याक घर ना पळय न्हू ताकाच तें दिवपा जाय कायद्यान जर दितलेच जाल्यार तुमकां इतली दया माया आसा न्हू जाल्यार खरें रावतल्याक घर दिवपा जाय ना हे कमर्शियल एक्टिविटी जोडटा तांकां हें घर दिवपाचें खंयच ना तुमी इलिगल लिगल करपाक कायदे हाडटात आनी जे कायद्यान आशिल्लें करपाक तुमकां ताकना हेंच तुमगेलें मरे सुशासन न्याय दितात तुमी लोकांक जाल्यार सारकें न्याय दिया मरे ह्या तुमकां एग्जाम्पल दिला हे आयज गब्बर जाल्यार मरे आयज जोडटा मरे हे कोमदादीचेर आनी हेंचेर एक्शन घेवचें हाडून तुमी तांकांच लिगल करपाक चोरवाटेन तांगेलें म्हजें घर नांवान स्कीम हाडली अशी गोंयभर आसा रे हांव सांकवाळच्यान तुका दाबोलीचें उदाहरण दिलां तेन्ना लोकांनी हेचेर विचार करचो हे म्हजें घर स्कीम म्हणटा पळय ना तें कोणाक लागून तें खरेंच गोंयकाराक लागून गाय आनी कोणाक वोट बँकाक आपलो वोट वाडोवपाक लागून ही बेनिफीट ती तुमी विचार करचो आनी 2027 हेजेर तुमी न्याय दिवचो लोकांनी न्याय दिवचो सरकाराक जो सरकार आतां कितें करपाक सोदता पळय न्हू ते सरकाराक दाखोवची वाट बाबा हें तुवें केलें म्हणून आमी तुका हे रस्तो दाखयलो म्हणून देव बरें